सारखे टायमार पावले तुम्ही. मॅडम, आमचे लोबोवाड्याचे शेजारी आमचो कॉन्ट्रॅक्टर गिल आणि this is work of urgent reconstruction of 2 metre span culvert at Lobowado. हें पळयलां आसतलें तुमी, हें मातशें भायर सरलां रस्त्याचें आनी तो उदक सामकें ब्लॉक जातालें. सकयल पायप आहा, ती ते पायप काडून आमी स्लॅब घालतात. The estimate cost is 12,53,900. Total cost. Total cost of this work. So मागीर थोडेच दीस हे आमी ही वाट आहा ती बंद दवरतले, कित्याक तांकां काम करूंक जाय. सो आमचे ते पालमिरा लोबोचो रस्तो नाल्यार जिमाचो रस्तो घेवन तुमकां थोडेच दीस till he finishes the work, कित्याक हें काम सारकें बरे भाशेन जावंक जाय. आनी देव बरें करूं म्हणटा आमच्या जेईक, तेणें फुडाकार करून हें काम जाल्लें आहा. आनी तोच आमच्या मिनिस्टराक मायकल लोबोक अँड आमच्या हांगा सगल्या शेजाऱ्यांक. मॅडम. आमचे वॉर्ड मेंबर संजना येयल्ले आहा हांगा. साको हा वायंडनिंग जातलो काय? See, this is the little the turn हा तो. तो टर्न आहा तो आनी हेका लागून लोक खूब एक्सिडंट जाताले. हे भायर चल आहा, सो तो मातशें भितर वयतले. आतां आमचे हॉट मिक्सिंग जातलो, हे चर्च रोड, मागीर आमच्या लोबोवाड्यांतलो रस्तो, राव, शाळेचो फुडलो रस्तो, मागीर ब्रिटोवाडो टू गिरी तो रस्तो. आनी एक मिनट, मागीर कारास्को वाड्यान Calangute main road to Nandukumar house तो भितरलो रस्तो, आनी ब्रिटो वाड्यान MDR 8 to Giri आनी तो पार्रा चर्च रोड, ते हॉट मिक्सिंग जातले आतां पावसाच्या पयलीं. Okay. And what about nallas and nallah ते that is every year. Cleanliness? हय, आमी एवरी इयर नल्ला साफ करतात, रोड सायड गटर साफ करतात आनी bush, road side bushes cut करतात. That is every year, ते आमचें चालूच आसता काम. The Sarpanch who has really taken this initiative to extend which this part which was very necessary over here, and also MLA the Michael Lobo, who has also helped us in this venture. Thank you. बरें करूं म्हणटा आमच्या दोन प्रेसांक येयले तुमी कवर करपाक. मातशें प्लीज. कमींग न्हू केलो. ना सराचो नोट जाय तुका.